नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। भाडे भरात ना जाल्यार दुकानां खाली करात। पणजे महापालिकेच्यो मार्केटांतल्या 300 पसरकारांक नोटीशी। पसरकारांक जाय 3 न्ही 30 वर्सांची कबलात। भाडे मान्य ना। माशेलांत आमोणे सर्रास दिस उजवाडे काडटात। बेकायदेशीर रेंव 40 वडेकारांचो धंदो तेजीत। अधिकाऱ्या मेरेन कागाळी, मात कानार केस। आमोणे पुलाक धोको। नॅशनल गेम्साचे केंद्रीय समितीन गोयच्या वेगवेगळ्या सुवातींचे केले इन्स्पेक्शन। समिती गोयच्या तयारेचेर सातिस्वेत। केंद्राक रोखडोच रिपोर्ट। गोंयाक जाय केंद्राचो आधार। विर्डी म्हादय केशीचे निमणे सुनावणीची तयारी नेटान। तिनूय राज्य बुधवारा ट्रिब्युनला मुखार थारतले केशीचे वेळापत्रक। गोंयची टीम एकठांय करता पुरावे। बीजेपी आपल्याक जाय तशें मडगांव पालिका वॉर्डांचे डिलिमिटेशन करूंक सोदता। विजयान प्लान केलो एक्सपोज। दुसरे वटेन एक्टिविस्टांनी कर्मचाऱ्यांचे पेटले। आणि IPL स्पॉट फिक्सिंगात गुरुनाथ मेयप्पन, राज कुंद्रा आज जन्म सस्पेंड। चेन्नई सुपर किंग्स आणि राजस्थान रॉयल्स 2 वर्सां खातीर सस्पेंड। लोधा कमिटीचो निकाल। खबरो विस्तारान। भाडे भरात ना जाल्यार दुकानां खाली करा म्हूण पणजे महापालिकेन मार्केटांतल्या पसरकारांक नोटीशी काडल्यात। मार्केटांत धंदो करपी सुमार 300 दुकानदारांक गोवा पब्लीक प्रिमायसीस कायद्या खाला पणजे महापालिकेन नोटीशी काडल्यो। लीज एग्रीमेंटाचेर सय करात नाल्यार पसरकारांक पसरे खाली करपाक लावपाचें पालिकेन थारायलां। आयुक्त संजीत रॉड्रिग्स प्रुडंटा कडेन उलयलो। पसरकार म्हणटात महापालिकेन 3 वर्सांचो एग्रीमेंट करचे परस 30 वर्सांची कबलात करची। झिरो एनावळ आनी लाखांचो मेंटेनन्स खर्च अशी पणजे महापालिका मार्केटाची काणी आशिल्ली। मात निमणे महापालिकेन भाडे चुकोवपी पसरकारांचेर कायदेशीर कारवाय करपाचे संकेत दिल्यात। पणजेच्या न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्सांत धंदो करपी 300 पसरकारांक लीज एग्रीमेंटाचेर सय केली ना जाल्यार दुकानां खाली करपाक लावपाचो निर्णय पालिकेन घेतला। प्रकरणाचेर सुनावणेक आनी डॉक्युमेंट दिवंक 15 दिसांचो प्राझ दिला। We have met with all the tenants as well as their legal representative. They have sought some time to understand the lease and to come back with a proposal. If that happens, they have been given limited time. If that happens, we will welcome it. Otherwise, the proceedings of eviction under Public Premises Eviction Act will go on from this week onwards. नव्या लिजा प्रमाण दर चौकण मिटरा फाटल्यान पसरकारांक म्हयन्याक 256 रुपया भाडे लागू जातले। Audit has been objecting to it. There are CAG queries on it. The PAC is also inquiring on this. So there is a lot of pressure on the corporation to either sign the agreement or go for eviction. There is also a PIL filed in the High Court. The High Court is also hearing this matter. The case may come up sooner or later. पणजी म्युनिसिपल मार्केट टेनंट असोसिएशन नवे भाडेदाराक तयार नात। एग्रीमेंट तांकां 3 वर्सांचो न्ही 30 वर्सांचो केल्लो जाय। जर तर तांकां कॉस्ट ऑफ कन्स्ट्रक्शन नाका जाल्यार आमी 150 रुपया पर्यंत तांकां भाडें दिवंक शकता। हेच्या वयर आमी तांकां दिवपाक शकना। तो म्हणटा 3 years लिव एंड लायसन म्हणटा। म्हणजे फाल्यां हेच्या खातीर शॉपकिपर्स अनसेक्युर फील जाता। फाल्यां केन्नाय आमकां शॉपांसून धांवणूंक शकता अशी एक समज जाता। पणजेचे नवे मार्केट 2004-2005 वर्सा बांदिल्ले। मार्केटाच्या मेंटेनन्साचेर CCP वर्साक 9 कोटी मोडटा। मात मार्केट बांदला तेन्ना सावन आज मेरेन एणावळ म्हणटा ती नाच। 300 जाणांक सध्या नोटीसी दिल्यात। आनीक 150 जाणांक नोटीसी काडपाच्यो आसात। डॉक्युमेंटांचेर सुनावणी जातली। निमणे महापालिका कितले जाणांक भायर काडटली ते काडटा तेन्नाच कळपाचें। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस। माशेलांत आमोणे सर्रास दिस उजवाडे रेंव काडप चल्लां। थंयच्या लोकांनी हे प्रकार अधिकाऱ्यांच्या कानार घालून जाले, मात कोण काना मनार घेना। रेंव काडटल्यांक कोणाचोच भूंय आनी धर बांदना।
आमाणा पुलाकडचीच रेंव काडिल्ल्यान पुलाक धोको उप्रासला. पळयात खासा रिपोर्ट. सध्या गोंयांत पावसान बरोच आसोर केला. ताचोच फायदो घेवन रेंव काडटल्यांनी धंद्याक नेट धरला. आमोण्या मांडवीत सर्रास रेंव काडप चल्ला, तेंय बी दिसा उजवाडे. सगळो प्रकार चल्ला तोय पुलापनाच. खण खात्या कडेन कितल्योश्योच कागाळी पावल्यो, मात खात्याचे अधिकारी जाग माग करिनात म्हूण कागाळ करपी सांगतात. मात जिवाचें बरें वायट जायत म्हूण थंयचो कोणूच कॅमेऱ्याचेर उलोवंक तयार ना. मंगळारा प्रुडंटाच्या टिमीन आमोण्या वचून थंयची परिस्थिती पळयली. थंय मांडवीत सुमार 40 व्हडयो दिसा उजवाडे रेंव काडटना मेळ्ळ्यो. तांकां कोणाचोच भंय ना. रेंव काडपाचें काम नेटान चल्लां. प्रुडंटान ह्या प्रकाराचेर खण खात्याचो अतिरिक्त संचालक पराग नगरसेकाराक विचारलें. खातें खंय बेकायदेशीर रेंव काडटल्यांचेर कारवाय करता. कारवाय करपाचो अधिकार कॅप्टन ऑफ फोर्ट्स, पुलीस आनी येरादारी खात्याकूय आसा. आमोण्या वाठारांत रेंवेचो स्टॉक करतात ती जमीन PWDची. मात PWDन ते विशीं अजून मेरेन कसलीच कागाळ केल्ली ना. आमोण्या पुलाच्या दोनूय वटेयार नेटान रेंव काडप चल्ला. दोनूय वटेन रेंवेचो स्टॉक करून दवरला, ती बी सरकाराच्या जाग्यार. PWDच्या अप्रोच रोडा कडेन गेट घाल्या. ट्रकांतल्यान ही रेंव गोंयभर वेगवेगळ्या सुवातांनी वचपाची. कागाळी करूनय रेंव काडटल्यांचेर कोणूच कारवाय करिना. NGTचो आदेश खुट्याळाक लावन सगळे सरकाराच्या दोळ्या मुखार चल्ला. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. नॅशनल गेम्सां खातीर केंद्रीय समितीन गोंयांत 2 दिसांचें इन्स्पेक्शन मंगळारा पुराय केलें. समितीन मंगळारा बांबोळे आनी वास्को खेळा सुविधांची पळोवणी केली. केंद्र सरकाराक रोखडोच रिपोर्ट वतलो म्हूण केंद्रीय जोड सचिव ओंकार केडियान सांगलां. फुडल्या वर्सा नोव्हेंबरांत गोंयांत जावपा आशिल्ले नॅशनल गेम्सां खातीर केल्ले तयारेचो नियाळ घेवंक समिती गोंयांत आयिल्ली. साधन सुविधा उबारूंक SAG निधी खातीर प्रस्ताव तयार करतली. केंद्रा कडल्यान जाय तितलो आदार मेळटलो म्हूण गोंय आस्त बाळगून आसा. 2016 गोंयांत नॅशनल गेम्स जावपाचे आसात. ते खातीर केंद्रीय समिती गोंयच्या साधन सुविधांचें इन्स्पेक्शन करता. नॅशनल गेम्सा खातीर वेगवेगळ्या सुवातींचें ह्या समितीन 2 दिसान इन्स्पेक्शन केलें. खेळा जोड सचिव ओंकार केडिया गोंयच्या तयारेचेर सातिस्वेत दिसता. We have come basically to see what are the infrastructure requirements and what will be the expenditure for the infrastructure that is required and what should be the central share. So at this moment, we are not able to say anything concrete. Since yesterday we have been going to various venues. We have seen almost all the venues, not only the venues which are going to be put up, but also the venues which are already there, the venues in which not much work is required, the venues in which some refurbishing is required, and the venues which are greenfield venues. So we have seen all the venues, we have assessed the situation, and I think the Goa government is pursuing it very seriously. You can see that in our team we have Secretary General of the Indian Olympic Association also. So we have taken this task very, very seriously. We will go back and we will try to submit a report very soon. Ultimately, it is for the government to take the decision. But we have done our work of going to various venues and looking at the requirements. समितीन मंगळारा बांबोळे श्यामाप्रसाद इंडोर स्टेडियम आनी एथलेटिक्स स्टेडियमाचें इन्स्पेक्शन केलें. उपरांत चिखलेच्या खेळा संकुलाची समितीन पळोवणी केली. ह्या संकुलान स्क्वॉश सुविधा उक्ती करपाचो प्रस्ताव आसा. ते उपरांत समिती टिळक मैदानार गेली. They have inspected this particular venue, which we intend to create a facility for squash in Shikali, which will help benefit the Murmungaon Taluka as a whole. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचारांत मतदारांक पयशे वांटपाच्या प्रकरणांत उपसभापती अनंत शेटाक पोन्ने गोंय पुलिसांनी क्लीन चीट दिवन केस बंद केल्या. अनंत शेटा कडेन मेळिल्ले पयशे तो मतदारांक वांटपाचो आशिल्लो म्हूण खंय पुरावे मेळूना म्हूण पुलीस ही केस बंद करतात. पुलिसांनी वेंचणूक आयोगाक रिपोर्ट दिलो. 2012चे विधानसभा वेंचणुके वेळार चोडणा फेरीत अनंत शेटा कडेन 3.5 लाख कॅश मेळिल्ली. उपसभापती आनी मयेचो आमदार अनंत शेटाक 2012तल्या विधानसभा वेंचणुके वेळार पयशा सयत रंगे हात धरिल्लो.
चड ना फेरीत ताच्या गाडयेंत सुमार 3.5 लाख जप्त केल्ले। वेंचणूक प्रचारा वेळार हे पयशे मतदारांक वाटपाचो आशिल्लो म्हूण ताचेर आरोप आशिल्लो। 3 मार्च 2012 पोन्ने गोंयचे पुलिसांनी FIR केल्लो। पोन्ने गोंयचे पुलिसांनी खंय प्रकरणाची चवकशी केल्या। चवकशेंत अनंत शेटा आड पुलिसाक खंय कसलेच पुरावे मेळ्ळे ना। ते पयशे तो मतदारांक दिवपाचो आशिल्लो म्हूण खंय पुरावे मेळूंक ना। ताका लागून पुलिसांनी ही केस बंद केल्या। पुलिसांनी वेंचणूक आयोगाक रिपोर्ट दिलो। प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार। घेऊ एक विराम।